गोंयचे मायनिंग 15 डिसेंबर ते 1 जानेर मेरेन सुरू जातलें अशी शक्यताय PWDचो मंत्री सुदीन ढवळीकारान उक्तायल्या। मायनिंग सुरू करपा खातीर सरकाराचे सध्या यत्न चल्ल्यात आनी यत्न निमण्या पावड्यार आसात अशें सुदीन म्हणटा। फोंडेच्या ID हॉस्पिटलांत 13 डिसेंबरासावन मुळावे उपचार सुरू करपाचें उतरय ताणें दिलें। फोंडें मोगो आनी भाजपाचे जाहीर सभेत तो उलयतालो। मायनिंग जे कितें करताले त्या खातीर बंद जाल्ले आसा तात्पुरते, जाका सँक्शन 38 मिलियन टन आसा, थंय जर 65 मिलियन टू 68 मिलियन काडपाक लागले तर आमची परिस्थिती कितें जातली? आनी ह्या खातीरच जो प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट करपाच्या लास्ट स्टेजीर आमी आसा। येता ते 15 डिसेंबर किंवा 1 जानेवारी पर्यंत हे मायनिंग चालू जातलें आनी सगळे प्रश्न जे गोंयांत आसा ते एक सुटाव चालू जातले। ID हॉस्पिटल ओपन करता, मुख्यमंत्री हेल्थ मिनिस्टर स्पेशल ह्या खातीर येता आनी फाल्यांच्यान आमी प्राथमीक स्तरार म्हणजे तुमकां अशें दिसलें की फक्त उद्घाटन करून आमी थंय रावचे ना, फाल्यांच्यान ID हॉस्पिटलाचे हांगचे जे सगळ्यो गोश्टी आसा थंय ट्रान्सफर करता, म्हणजे पराच्यान पेशंट सुद्दां थंय पळोवपाक येता। आज पुणे शहरातले कचऱ्याच्या समस्येबद्दल खूपशे उलोवणे हांगासर जाले। शैलेंद्रान सांगले 1.5 इंचाचे कितें तरी किडे बी तयार जाल्यात म्हणून। हेजे पयलीं खूब व्हडले किडे गोंयकारांनी पयस केल्ले आसात। 1.5 इंचाचे किडे जे आसात ते करून आमी सगळ्यांनी म्हणून पयस करूया, ताची चिंता करना। पूण तेजे खातीर आमचे सगळ्यांचे सहकार्य जाय। नागरी पुरवण खात्यांत अजूनय भ्रष्टाचार चलता अशी खर टिका ट्रायजन डिमेलोन केल्या। गोंयांत काँग्रेस सरकार आसतना मनोहर पर्रीकार नागरी पुरवण खात्यांतल्या भ्रष्टाचाराचेर सदांच टिका करतालो। भ्रष्टाचार बंद करपा खातीर पर्रीकार कांयच करिना असो आरोपय ट्रायजनान केला। The present chief minister is the biggest bluff that the state of Goa has ever seen. As the opposition leader, this very chief minister used to shout from the rooftops that the Department of Civil Supplies Department and its public distribution system is highly corrupt. As a chief minister, he had promised on the floor of the House that he would bring out a new policy in connection with the public distribution system. Till this day, nothing has happened. The corruption that was, according to him, that was going on during the Congress regime continues unabated. I say it is a one-window corruption taken only by the CM, his henchmen, and so-called cadre for party funds. Yes, and they have got directions, CM, to prepare funds not only for your own 2 Lok Sabha seats, to finance another 25 seats. मडगांव सुरावले एक घर लासून गोबोर जालें। ही घडणूक सोमारा दनपारा घडली। आगुस फेर्नांडीसाच्या घरांत मधुकर सुतार भाड्याक रावतालो। उज्यांत बऱ्योचश्यो मोलाच्यो वस्ती आनी सामानाचो लासून गोबोर जालो। फायर ब्रिगेडीन सुवातेर वचून उजो पालयलो, मात उजो कित्याक लागून लागलो आनी लुकसाण नेमकें कितलें जालें हें समजूंक ना। 1:11 मिनटांनी आमचे पणजे कंट्रोल रूमान आमकां कॉल आयलें कितें हावस कॉट फायर मुंगूल near Kolwa railway bridge. So immediately we received a call from the Panjim headquarter control room. So immediately we made a turnout along with our fire tenders and fire crew. So हांगा पावतकीर पयलें कितें फ्लेम्स आनी स्मोक येतालो चड घरांतल्यान। The house was belong to owner Agus Fernandez and तेणी तें रेंटाक दिल्लें। रेंटल occupant is a Madhukar Babu Sutar तो रावतालो म्हणून we managed to save the half the part of the house. So the loss incurred to the occupant of the house, Mr. Madhukar Babu Sutar, is exactly cannot be estimated, but as per information we got, तेंचे कितें gold ornament like earrings आणि कितें अशें थोडे आशिल्ले आणि even cash 3,000 to 5,000 that are missing right now. But as per that owner occupant information, they were there घरान आशिल्ले. So exact cause cannot be right now. Cause of fire also cannot be ascertained right now.
बायलांनी दास्यत्व सोडूंक जाय, गुणांनी बायल दादल्या परस मातूय उणें ना असो दावो नामनेची साहित्यीक आनी नाटक कलाकार पुष्पा भावेन केला. 70त कोपाडें जाल्ले चित्रंगी 2012चें उक्तावण केले उपरांत उलयतना श्रीमती भावेन हो उलो मारलो. कोंकणी भाशा मंडळान साहित्य मंथन हे संस्थेच्या आदारान ही कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. आपण आता जो मेळावा म्हणतोय तो मेळावा बाईपणाचा वेगळा विचार करण्यासाठी, आणि मी नेहमी असं मानत आले की केवळ बाईपणाचा नाही, आपण स्त्रीवाद म्हणून जे काही मांडतो ते माणसाच्या जगण्याविषयी आहे, फक्त तुमच्या माझ्याविषयी नाही. बायकांचा विचार म्हणजे केवळ हुंडा बलात्काराला विरोध नाही, तर जग कसं चालावं याच्याविषयीचा हा नवा विचार आहे. आणि म्हणून आपण असं म्हणतो की स्त्रियांना एक नवी परिदृष्टी प्राप्त झाली, आपण जगाकडे वेगळं पाहायला लागतो. मी बाई आहे, मी पुरुष आहे, तर ही दोन वाक्य एकमेकापेक्षा गुणात्मक अर्थाने वेगळी आहेत का? नाही. मी बाई आहे हे सत्य आहे, पण म्हणून मी पुरुषापेक्षा कमीही नाही आणि जास्तही नाही. आता घेऊ एक विसो.